आज आमच्या सगळे भारतभरचे जे विद्यार्थी आसा त्या सगळ्या विद्यार्थ्यांक हांव सगळ्यात पयलीं कॉंग्रेच्युलेट म्हणटा, तेंचे अभिनंदन करता. खास करून जे आमचे वांगचूक आसा तेंचे बी हांव अभिनंदन करता. आनी आयज ही एज्युकेशन युनियन एज्युकेशन मिनिस्टरची जी रिजिग्नेशन घेतला, भुरग्यांनी ही कशी आहा की फायट करून घेतला. तेंच्यांनी आपली चूक जाली किंवा आपूण रॉंग आसा अशें स्वता मान्य करून ती करूंक ना तेंच्यांनी. तांकां ती स्टुडंटांक सगळ्या हांकां मार खावन आनी कितें करून थंय इतले 26 दीस थंय उपोशण करून ही मेळोवची पडली. मुळात हांव इतलें सांगूंक सोदता की जे नीट एग्जाम आसा, जी एग्जाम आसा, ह्यो सगळ्यो एग्जामी आसा, ह्यो एग्जामीन मेन म्हणजे गव्हर्मेंटान कितें तरी तेजेर बरे एक चेंजीस करपाक जाय. कारण जे नीट भुरगे दिता, आदी भुरगे डॉक्टर जायनासले, आदी भुरगे इंजिनियर जायनासले, जाताले न्हू. पण आतां हे नीट एग्जाम जर तुमचे एवरी इयर जर लिकूच जावपाचें आसा, एवरी इयर जर समजा तुमचे लोकांची वाटूच लागपाची आसा, जाल्यार ती एग्जाम नीट आनी त्यो जी एग्जाम जाय कोणाक कित्या खातीर जाय, तेज्या खातीर गव्हर्मेंटान पॉलिसी चेंज करपाची आयज गरज आसा. आयज एज्युकेशन सिस्टम सगळी कॉलॅप्स जाल्ली आसा. गोंयांत कितल्योश्योच शाळा, सरकारी शाळा बंद पडलेले आहा, देशभरान शाळा बंद पडलेले आहा. आमकां सगळे शाळा व्हरून व्हरून प्रायवेटायज करता आनी ते प्रायवेट शाळांनी आमची गरिबांची भुरगीं काय शिकपाक शकना. आनी तेका लागून आयज एज्युकेशन पॉलिसी म्हणटा ती चेंज जावपाची आसा. जावं ती नीट जावं, जी जावं, सगळे ज्यो ज्यो तेंचे कितें पॉलिसी आहा त्यो सगळ्यो रिवायज जावन तेंचेर बरी परत स्टडी जावन त्यो सारक्यो करपाक जाय. हे सरकारान हे पाऊल उचलपाक जाय. आनी हे जर पयलें पाऊल आसतलें एज्युकेशन सिस्टम ट्रॅकार हाडपाची. तेका लागून हांव म्हणटा की इवन गोंयांत सुद्दां एज्युकेशन सिस्टम आयज ट्रॅकार जर हाडटलो जाल्यार सरकारी स्कुलांक आनी सरकारी शाळांक प्राधान्य दिवचें पडटलें. प्रायवेटायजेक सगळे फ्री दिला तेंच्यांनी, जाय ते तेंचे फीज लाखांनी फीज चार्ज करता. गरीब भुरगीं कशी शिकतली ह्या स्कुलांनी, हेजेर आयज सरकारान बारकायेन लक्ष दिवपाची गरज आसा. आनी हांव विनंती करता आमच्या गोंय सरकाराक सुद्दां की जी एज्युकेशन पॉलिसी आहा तेजेर तेंच्यांनी परत स्टडी करून तेतून बरेचशे जे लोकांक बेनिफीट जातले अशे चेंजीस हाडपाक जाय अशें म्हाका दिसता. म्हाजो एक प्रश्न आहा, तुमी म्हटलें की एज्युकेशन पॉलिसी गोंयची कॉलॅप्स जाल्या म्हणून. तुमी सुद्दां गोंयच्या सीएमाचें रेजिग्नेशन मागतले? गोंयच्या सीएमाचें रेजिग्नेशन मागपाक आमी आतां सद्या विशय आसा सेंट्रल लॉ हेजो. ना, तुमी म्हटलें न्ही गोंयची पॉलिसी सारकी ना म्हणून. ना, म्हणजे हांव ते गव्हर्मेंटाक अवेअर करता की तुमी इतलेच रावनाका की सेंटराचेरूच सगळे रावनाका. गोंयाच्या भुरग्यांक कितें जाय, गोंयचे भुरगे कशे फुडें वयतले, तेज्या खातीर कितें पॉलिसी आखपाक जाय त्यो आखा. सरकारी शाळा काडून ते लोकांक जेंकां काय हेच ना, शिक्षणाची खबरूच ना, तेंचे कडेन ते सोंपयता. आयज कितक्यो सरकारी शाळा बंद पडला. भाऊ साहेबांनी ह्यो शाळा आमच्या गोरगरिबांक थंय गांवागांवांत उबे केल्ल्यो. आयज सगळ्यो शाळा जवळ जवळ 90% शाळा बंद जाल्ल्यो आसा. सो ते कोण सारकें करतलो? सीएमान करपाक जाय एज अ एज्युकेशन मिनिस्टर. सो हांव तेजें रिजिग्नेशन मागिना, पूण तेणें हो सुदार करचो अशी ताका रिक्वेस्ट करता. तुमचें नांव कितें? सुभाष केरकर. सर, तुमचें कितें मत आहा? आतां हेंच्यांनी जें म्हटलां की गोंयची एज्युकेशन पॉलिसी कॉलॅप्स जाल्या, तर तुमचें कितें मत आहा हेजेर? गोंयची एज्युकेशन पॉलिसी कॉलॅप्स जाल्या म्हणच्या पेक्षा गोंयच्या एज्युकेशन पॉलिसीन इम्प्रूवमेंट करपाची गरज आसा. आनी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान हेतून एड्युकेशन डिपार्टमेंटान चडांत चड भर घालपाची गरज आसा. म्हाका दिसता की आयचो जो यूथ भायर सरला त्या युथांक एज्युकेशन पॉलिसीन प्रॉब्लम आहा म्हणून तो भायर सरला. तेंचे प्रॉब्लम्स कितें आसा, ते कितें फेस करता हें जाणून घेवपाची खऱ्या अर्थान एड्युकेशन मिनिस्टराक गरज आसा. आनी तेजेर तेणी उपाय योजना काडपाक जाय जे भुरग्यांक जाय. फॉर एक्झाम्पल आतां आमच्या एड्युकेशन डिपार्टमेंटान किंवा एड्युकेशन पॉलिसीन फीज इतले हायर्स आहा की सामान्य मनीस ते हे करूं शकना, अवेल करूं शकना किंवा ती फीज भरूं शकना. हे फिजाचेर सरकारान लक्ष दिवपाक जाय. गरीबांतलो गरीब भुरगो एड्युकेशन खंयच्या पद्दतीन घेतलो, बऱ्या पद्दतीन घेतलो हेजेर सरकारान विचार करपाक जाय. आनी तेज्या खातीर म्हाका दिसता की आयचे चडांत चड यूथ जे आसा पळय ते भायर सरलेले आसा.
सतीश खंय तरी तुमी एक MD पोस्ट रिजर्व केल्ली गोंयच्या भुरग्यां खातीर OBC आनी ST खातीर ते आजून खंय तरी चालीक लागूना ते कितें सांगता तुमी खंयची पोस्ट म्हणटालो मेडिकल जे आहले पोस्ट ग्रॅज्युएशन येस पोस्ट ग्रॅज्युएशन जे मेडिकल हितून GMC हितून जे पोस्ट ग्रॅज्युएशनाक जे रिजर्वेशन असलें ती गेली कितलींच वर्सां ह्या गोंया सरकारान नासली किंवा गोवा स्टेटीन नासली पूण हे सुद्दां पोस्ट ग्रॅज्युएशन रिजर्वेशन घेवपा खातीर आमकां सगळ्यांक रस्त्यार देंवचें पडलें आमकां कोर्टान वयचें पडलें आमी SC ST कमिशनान वचोन हे केस जिखोन मागीर आमकां पोस्ट ग्रॅज्युएशन SC ST OBC खातीर गोवा GMC मेडिकल कॉलेजीन घेवचें पडलें हांव तेकाच लागून कितें म्हणटा की भुरग्यांक आनी जनतेक रस्त्यार हाडूं नाका तांकां रस्त्यार हाडूं नाका तेंचें कितें वेलबींग जें कितें आसा तांकां कितें जें जाय फायदेशीर कितें आसा तें तुमी जाणून घेयात आनी तें इम्प्लिमेंट करात इम्प्लिमेंट करपा खातीर भुरग्यांक जनतेक रस्त्यार हाडपाची गरज ना जे एजिटेशन हांगासर जाल्लेलें पणजीम तेन्ना 1000 भुरग्यांचेर खंय FIR लॉन्च जाली हय. ते तुमी कशें पळयता आनी कितें मेसेज दिवंक सोदता सरकाराक आमकां आमी तेंच आयचे सुद्दां एज्युटेशनान आमी आयज मागणी कितें केलेली आसा की ज्या भुरग्यांचेर FIR रजिस्टर्ड जाल्या ती सरकारान बेगींतल्या बेगीन विथड्रॉ करची हे भुरग्यांक तुमी जेलीन घालून तेंचेर सेक्शनां लावन तेंचे करियर पिड्यार करूं नाका ते जे भुरगे रस्त्याचेर देंवले ते आपणाचे रायट्स मागपा खातीर देंवले तांकां कळ्ळें की बाबा आमचेर इनजस्टीस जाला आनी ते जस्टीस मागपा खातीर देंवलेले ते कितें आतंकवादी न्हू टेररिस्ट न्हू तेंचेर इनजस्टीस जाला तांकां जस्टीस मेळपा खातीर ते रस्त्यार देंवले रस्त्यार कित्याक लागून देंवले गव्हर्मेंट तेंचें आयकना मिनिस्टर तेंचें आयकना ऑफिसर्स तेंचें आयकना म्हणून तांकां रस्त्यार देंवचें पडलें आनी तेजे खातीर FIR करप हें खूब चुकीचें अशें हांव मानता आनी ते बेगींतल्या बेगीन सगळ्या भुरग्यांचे FIR जे आसा ते विथड्रॉल करची अशी हांव सरकारा कडेन मागणी करता तुमचें नांव कितें सतीश कोरगांवकर